बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च म्हयन्याची 20 आणि 7 तारीख प्राचीत काळाचो 5वो हप्तो दीस शुक्रार. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ दिला आनी आतां हांगा कोंकणींत वांजेलाचेर आमचो नियाळ आमी मुखारून व्हरया. पयलें आमी वांजेल वाचया. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 10 वळी 30 आनी 51 40 आनी 2 पर्यंत. तवळ जुदेवांनी जेजूक फातरांक म्हणून परत्यान फातोर विंचले. देखून जेजू म्हणालो, बापाचे पदवेन जायतीं वर्तीं कामां हांवें तुमचे मुखार करून दाखयल्यान. हांचे भितरल्या खंयच्या कामा पासून तुमी म्हाका फातरावंक सोदतात. जुदेवांनी ताका जाप दिली, बऱ्या कामा खातीर तुका आमी फातरायना, पूण तूं करताय ते देव निंदे पासून तूं एक मनीस तरी तुकाच देव करताय. जेजून जाप दिली, तुमी देव म्हूण हांव सांगतां. ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांतच बरयलेलीं आसात की नात. जर देवाचें उतर प्राप्त जाल्ल्यांक देव म्हणून आपयल्यांत आनी पवित्र पुस्तकाचें उतर केदींच बोंगोंक नजो, तर म्हाका बापानच धाडला आसता हांव देवाचो पूत म्हूण म्हळें देखून हांवें देव निंदा केली म्हूण तुमी कशें म्हणचें. हांव म्हज्या बापाची कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सतमानी नाकात, पूण ती हांव करतां वय जाल्यार तुमी म्हाका सतमानिनात, तरी हांव करतां तें पुणी सतमाना. तवळ बाप म्हजेतय तशेंच हांव बापातय आसा म्हूण तुमी मानून घेतल्यात आनी हें तुमच्या मनांत चड आनी चड रिगतलें. तितल्यार जुदेव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले, पूण जेजू तांच्या हातांतलो सुकोवन गेलो. तो परत्यान योर्दान उतरन जुवांव आदीं स्नान दिवन आसलेले ते सुवातेक पावलो आनी थंय रावलो. जायतो लोक ताचे सरशी आयलो. ते म्हणटाले, जुवांवन कसलेंच असर्यें केलें ना, पूण ह्या मनशा विशयेंत जुवांवन सांगलें सक्कडी सत जालें. अशें ते साबार जण ताका सतमानूंक लागले. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, हांवें परत्यान सांगचें म्हूण ना तुमकां, कित्याक भाग्यवंत हप्तो लागीं आयलो म्हणटना ह्या जुवांवच्या वांजेलांत टेन्शन चड जाती आसा. आनी आयच्या वांजेलांत आमी परत्यान आयकतां की जुदेवांनी जेजूक फातरावंक म्हणून परत्यान फातोर विंचले. कोणे भायल्या मनशांनी न्हय, कोणेय परकी मनशांनी न्हय, बगाड जुदेवांनी, धार्मीक मनशांनी, जे कोण आपूण देवाचो मनीस म्हूण लेखता, देवाचे पाडतीन उलयता आनी काम करता, तसल्या मनशांनी जेजूक फातरावंक परत्यान फातोर विंचले. कालच्या वांजेलांत तुमी आयकल्लें, ताका फातरावंक तांणी फातोर विंचलेले. आज परत्यान आमी ह्या मनशांनी जेजूक फातोर विंचल्लें फातरावचे खातीर पळयता. त्या देखून हो वांजेल वाचतना इल्लें डिस्टर्ब जालें जाल्यार तातूंत कांय आजाप ना. तर आतां जेजू एक सवाल विचारता पळया, बापाचे पदवेन जायते वर्तीं कामां हांवें तुमचे मुखार करून दाखयल्यांत. हांचे भितरल्या खंयच्या कामां पासून तुमी म्हाका फातरावंक सोदतात. फॉर वीच ऑफ माय गुड वर्क्स आर यू गोईंग टू स्टोन मी. भोवन आनी भयणीनो, जेजून पिडेस्तांक गूण केला. दोळे दिसनातल्यांक कुरड्यांक दिश्ट दिल्या, मेल्ल्यांक उठयला, सत आनी दया ताणें परगट केल्या वा लोकांक शिकयला. इतलें पुरो आसूनय ते फातोर विंचतात ताका फातरावंक कित्या म्हळ्यार हो जेजू आपणाकच देव करता. तूं एक मनीस तरी तुकाच देव करताय, तांणी जाप दिल्ली पळया. हें जावन आसा कारण हांचे मदें टेन्शन सोडोवंक.
जेजून बरें केल्ल्या खातीर ताका फातरावंक ते मुखार सरले न्ही, वा ताणें वायट केलां म्हणून ताका फातरावंक ते मुखार सरले न्ही. बगाड, तो सत उलयता आनी जे सत तो उलयता तें हांकां स्विकार करूंक नाका आसलें, त्या देखून ते फातरावंक मुखार सरल्यात. सिंपल. भाऊन आनी भयणीनो, हें आजून घडटा. सत जायते फावटी कोणी स्विकार करिना, न्ही तें सूख म्हणो वा ती फोट म्हणो. बदलाक सत केदाळय आमकां चिमटे काडटा, केदाळय आमकां सुशेगाद रावंक सोडिना. पळय, केन्ना सत आमचें लायफस्टायल, आमची जिणेरीत चॅलेंज करता, आमी कितें करता? तें सत वळखून घेवंक तयार ना. केन्ना सत आमच्या जिवितांत बदलावन आशेता, आमी तें नेगारता. केन्ना सत आमच्या जिवितांतली अस्कतकाय, पातक, उक्तडाक हाडटा, तें आमी रिजेक्ट करता. क्रिसमसाचो काळ आमकां हर एकल्याक विचारता की देवाचें सत हांव मानून घेता गी, वा केन्ना तें म्हज्या जिविताक चॅलेंज हाडटा, हांव तें तिरस्कार करता. हें पयले दिसांव आमी शिकचे जाल्ले. उपरांत जेजू म्हणटा पळया, हांव म्हज्या बापाचीं कामां करिना जाल्यार तुमी म्हाका सत मानिनाकात, पूण ती हांव करता वय जाल्यार तुमी म्हाका सत मानिनात. तरी हांव करतां तें पूण सत माना. इफ आय एम नॉट डुईंग द वर्क्स ऑफ माय फादर, डू नॉट बिलीव मी, बट इफ आय डू देम, बिलीव द वर्क्स. हें एक सक्तेवन स्टेटमेंट जेजून करचें. जेजू हांगासर दोळे धांपून ताचेर तांणी बावार्थ दवरचें म्हूण तो सांगना, दोळे धांपून ताका स्विकार करचें म्हूण तो सांगना. बदलाक तो म्हणटा, हांव करतां ती कामां पळया, जें कितें हांव करतां तें तुमी समजून घेया, आनी ह्या फाटल्यान आजचो अर्थ कितें, कुणा कितें तें समजून पळया. इतलें सक्कट सांगून ते ताका स्विकार करूंक तयार नात. तर ही एक तांची करणी एक सत उगडापें करता. कसलें सत? कितें म्हळ्यार तांकां पातयेवंक थंयसर साक्षी नातल्ली, कुणा नातल्ली, आजापा नातली म्हूण न्ही, जायते आसले. पूण तांचे प्रॉब्लेम काळें म्हळ्यार तांकां काळीज उक्तें करूंक नाका आसलें. तांचें काळीज मोन तांणी बंद केल्लें. जुवांवच्या वांजलांत अध्याय 9 वळी 30 आनी 9 हांगासर जेजू म्हणटा, दोज हू सी मे बिकम ब्लायंड. दोळे आसात पूण दिसत ना. वय, इफ दे डू नॉट लिसन दे विल नॉट बी कन्विन्स्ड. लुकाच्या वांजलांत जेजू म्हणटा, जर ते आयकनात जाल्यार तांकां कशें विश्वास येवचो, तांणी कशें पातयेवचें. त्या देखून भावार्थ म्हळ्यार केवल पळोवचें न्ही, आजापा पळोवचें न्ही, बदलाक देवाचें काळीज आसा करचें. आनी कसलें काळीज तें? देवाक वळखुचें, देवाक पारखुचें तसलें एक काळीज आसा करचें. भोवन आनी भयणीनो, परत्यान ताका ते कैदी करूंक, फातरावंक ते सोदताले. पळय, तितल्यार जुदेव ताका परत्यान धरूंक सोदी लागले. हांगा पळया, परत्यान म्हूण सांगलां. सो तांणी एकपोटी जेजूक रिजेक्ट केल्लें न्ही, परत्यान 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 ते जेजूक रिजेक्ट करते आसात. तशें म्हळ्यार आमी समजूं येता तांचें काळीज कितलें घट जाल्लें, फातोर जाल्लें म्हूण. पवित्र सभेची दोतोन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आमकां शिकयता की जेजून केल्लीं आजापां भावार्थाक स्वागत करतात, पूण जेजू केदाळे तांचेर फोर्स करिना. तांणी जावन ताचेर विश्वास दवरिचे म्हूण आशेता सोड न्हू, तो केदाळय तांचेर फोर्स करिना. आनी देव केदाळय फोर्स करिना. ताणें आपोवचें मात्र, इन्विटेशन दिवचें मात्र, ताका सय म्हणचें, तें एक्सेप्ट करचें. कोणाचेर होंदोन आसा? आमचेर होंदोन आसा. आतां हो वांजेल कसो आखेर जाता? थंयसर सांगलां की तो परत्यान योर्दान उतरून जुवांव आदीं स्नान दिवन आसलेले ते सुवातेक पावलो आनी थंय रावलो.
जायतो लोक ताचे सरशी आयलो. भोवन आनी भयणीनो, जेजू तांचे मोदेतावन पयस वेता. कित्याक ताका सकत नातली म्हूण न्ही, बदलाक ताचो वेळ आजून येवंक पावूंक नातलो. तसो वेळ आजुनूय येवंक नातलो. भोवन आनी भयणीनो, केन्ना देवाची कृपा आमी परत्यान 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 रिजेक्ट करता पळया, ते आमचे तावन खोबरेविणे पास जावन येता. त्या देखून हो खरेंच मातसो काळ एक अर्जंट. फाल्यां करया, परवां निर्धार करता, परवां पातक सोडटा, परवां रेत्रेक वेता म्हूण सांगल्यार जायना. लेंट आमकां आमचो निर्धार आजच आतांच करूंक आपयता. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, हांगासर कॉन्ट्रास्ट पळया, विरोधाभास पळया. जेरुसलेमांत जेजू कितें मेळ्ळें? रिजेक्शन मेळ्ळें. ताका कोणी थंयसर स्विकार करूंक ना. तेंच जॉर्दान उतरून तिशीन गेल्लेंच लोक ताका पातयेवंक लागलो. आयचो वांजेल आखेर जाता अशें साबार जण ताका सतमानूंक लागले. कित्याक? तांची काळ जमना उक्ती आसली. जे कितें स्नानीक जुवावन तांकां शिकोवन दिल्ली ते पातयेल्ले. त्या देखून आतां जेजू तांचे मदें आयिल्ल्या वेळार ते ताका वळखतात. पळया, तर म्हाका भोवन आनी भयणीनो, हो वांजेल केवळ तांचे विशयन न्ही, हो वांजेल म्हजे विशयंत आनी तुजे विशयन. कितें म्हळ्यार आमी देवाचें उतर वाचता, नियाळता, पूण ते रिजेक्ट करता. ताका आमी एटेन्शन दिना. देवाची कामां आमी पळयता, पूण तितलेंच ताचेर डावट करता. हें न्ही जा की देवाचें काम घे म्हूण. कृपा आमी स्विकार करता, पूण त्या कृपेकाल जिवंक आमी फाटीं सरता. आतां सवाल हें, हांव देवाक ओपन आसां गी, वा सावकास आनी सावकास हांव कितें जाता, म्हजें काळीज दाड्ड जाता गी. भोवन आनी भयणीनो, ह्या करिस्माच्या काळार, ह्या भाग्यवंत हप्त्याक आमी लागीं सरतना आमी एक डिसिजन करूंक आसा. हांवें एक विंचोवन करूंक आसा. हांव फातर विंचतलो गी, वा म्हजें काळीज उक्तें करतलो. कित्याक थोड्याच दिसांनी जेजूक एरेस्ट करतले, ताका गुन्यांवकार करतले आनी ताका कुर्सायतले. न्हय परकी बदलाक जे कोणें ताचेर विश्वास दवरूंक नेगार केलो हांणी. ते मिस्टेक परत्यान जावचें नाका. त्या देखून देवाची कृपा आमी मागया जेजूक वळखून घेवचे खातीर, ताचेर आमचो विश्वास दवरचे खातीर आनी प्रामाणीकपणान ताचो पाटलाव करचे खातीर. ट्रॅजिडी म्हळ्यार जुदेवांनी जेजूक नेगार केलो म्हूण न्ही, आज हांवें आनी तुवें नेगार करूंक साध्य आसा. ही जावंक पावतली ट्रॅजिडी. अशें जायनय. त्या देखून कृपा मागोवन आतांचें किर्तन आमी सांगता मागया. म्हज्या आकांताच्या वेळार सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. वय, देव सदांच आमचे लागीं आसा आनी तो आमकां आयकता. श्लोक. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. हांव तुजो मोग करतां सर्वेस्परा, तूंच म्हजें बोळ. सर्वेस्परूच म्हजें कडाप, म्हजें बुरूस आनी म्हजो सिडवंदार. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हजो देवूस हांवें आसरो सोदून वेचें कडाप. तोस म्हजें डाल, म्हज्या स्वरक्षणाचें शीण आनी म्हजें भद्रतेचें कोटें. ताका जावं मान महिमा, कित्याक हांव ताका उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. भिरांकूळ लारां म्हजे वयल्यान पाशार जालीं, उदकांतल्या आपायाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो. गुंडायाच्या सुळयेंत तांणी म्हाका पिचार केलो, मरणाच्या पासांत हांव सांपडलो. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हज्या आकांताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो,
कुमकेक ये म्हणून म्हज्या देवा लागीं हांवें हाक मारली. आपल्या मंदिरांत हांवन म्हजो ताळो ताणें आयकलो. म्हजी बोब वचून ताच्या कानान पडली. म्हज्या आकंताच्या वेळा सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो. ताणें म्हजो ताळो आयकलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो मोगान आमी उडास काडटाव. प्रत्येक जावन विलोना रीवा मोनिस बेळतंगडी तावन, अमायरा चावला बेंगलोर तावन, कॅरिन कर्डोजा कुवेट तावन, एरोल डिसिल्वा मीरा रोड मुंबई तावन, सेबॅस्टियन निल्स सिक्वेरा उर्वा आता कॅनडा तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन मेरी डिसिल्वा सन्नूर कारकळा एका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.